एग्जॅक्ट कितें जालो तो सकाळचो तेजो डेली रुटीन कामाक वचपाचो मॅटरीक वचपाचो. सो म्हाका दिसता एक 10 जाल्ले आसले 10 वरांचेर जो आमचो फ्लायओवर चडटा पळय ते फ्रुट्सवाले बसता एग्जॅक्ट थंय आनी तो सारको 30 स्पिडीर आशिल्लो. आनी जो कोण म्हाका आयकोंक येता की तो ग्रे कलरची वॅगनर तो ताका पयलो आनीक मारून गेलो सामकोच. आनीक म्हाका दिसता प्री प्लॅन कित्याक थंय CCTV कॅमेरा ना आनी म्हटल्यार म्हाका दिसता 2-3 फावट ताका फाटल्यान तो फॉलोअप करीत आयल्लो आसतलो. सो सारको तेणें प्री प्लॅन म्हाका दिसता कोणी केला. आनी बिकॉज ऑफ काल आमी ते एक फर्स्ट बॅटल जिखला पळय मेगा प्रोजेक्टाक लागून करमयचे. सो मे बी हो रातचो कोणी तरी प्लॅन केला आसतलो. सो हांव मागता आमच्या ओल्ड गोवा PI कडेन की हेजेर सारकी इन्क्वायरी जावची. तशेंच आमचे होम मिनिस्टर CM कडेन तेजे कडेन मागता सामकी डिपली वचोन इन्क्वायरी जावची कित्याक लागून हो जाला आनी कसो केला आनी कोणी केला. आनी हो जो फूल चालू आसा जो रोड टील अप टू फन कदंबा तेज्या आयल्यान पेट्रोल पंप थंय CCTV कॅमेरा आसा थंय तेंच्यांनी नजर दवरची की ग्रे कलर वॅगनर मारून गेला ती पळोवची. आनीक हांव हेल्थ मिनिस्टरा कडेन मागता की इन केस वयर सकयल जालें हेल्थाचेर तेणी हेजेर इन्क्वायरी बसयची आनी ताका फूल प्रोटेक्शन दिवचें. आतां कितें जालें ताका? म्हाका ताका एक स्पायनल कॉर्ड आहा पळय स्पायनाक एक ताका हें लागला आनीक बॅकाक प्रॉब्लेम जाला बॅकाक आनी बाकीचो चडसो ताका सुको मार लागला. हय. ओके थँक्यू.